म्हापसा हांगच्या दत्तावाडी हांगच्या रोटरी गार्डनाची कंपाऊंड वण्टी शेनवारा राती ह्या वाठारांत उटंगराच्या पावसाक लागून कोसळ्ळी। एमएमसीचे नगर अध्यक्ष आशीर्वाद कोरजुवेकार हांणी दिल्ल्या म्हायती प्रमाण ही वणत कोसळपाचो धोको म्हापसा नगरपालिकेच्या अध्यक्षांक पयलींच कळयल्लें आनी बेगोबेग दुरुस्तीचे काम करपाची विनंती केल्ली, पूण ही दुरुस्ती वेळार करूंक नाशिल्ल्याची म्हायती मेळ्ळा। ह्या घडणुके उपरांत नगरसेवकान अधिकाऱ्यांक परिस्थितीची बेगोबेग दखल घेवची आनी कळाव करिनासतना जीर्णोद्धाराचे काम करचे अशें आवाहन केला। खास करून पावसाळ्यात अशा घडणुको टाळपा खातीर आनी भौशीक सुरक्षेची जतनाय घेवपा खातीर वेळार प्रतिबंधात्मक उपाय येवजण करपाची गरज तांणी उक्तायली। ते एकदम वीक जाल्ले आनी हांवें एक 3 म्हयन्या पयलीं म्युनिसिपालिटीन नोटीसी काडून तेंच्या मिटिंगेन रेजोल्यूशन घेवन सगळे इंजिनियराक सांगून बेगींतल्या बेगीन एस्टिमेट बी सगळे केल्ले, पण अनफॉर्च्युनेटली जे तेन्ना फायल चेअरपर्सना कडेन गेली। चेअरपर्सन म्हणाली की हे जे अमावंट जो आसा तो एक्सीड जाता 18 लाख जाता, आपूण सायन करिना। तेन्ना हांवें तिका सांगलें जे हांगासर ह्या खातीर एक्चुअली सामकें डेंजर पोजिशनान आसा आनी एक इन्सिडंट जाल्लो व्हडली गटर साफ करतना एक वॉल पडून कंपाऊंड वॉल पडून लेबर मारलो, तो सुद्दां इन्सिडंट तेंच्या नोटीसी काडून दिलो आनी पोटोवपाचे प्रयत्न केलो की कितके डेंजर आसा ते, तरी आसतना ते हे करूंक ना आनी ती फायल तेंच्यांनी गव्हर्मेंट ग्रांट्सान करली। गव्हर्मेंट ग्रांट्स म्हणजे परत प्रोसिजर जाता आनी हे जाता, पण म्हणजे डिले। हांवें ते सांगलें ते डिले करच्या पेक्षा तूं म्युनिसिपल फंडांच्यान हे कर, कित्याक हे अर्जंट आसा, ते पोटोवन दिवपाचो प्रयत्न केलो, ते तिणें आयकलें ना। आनी आयज पळयता तुमी की खरेंच तो पयल्याच पावसाक म्हणजे आजून पावस सुरूच जावंक ना, आयजूच पावस पडला मातसो आनी तो कोसळ्ळो। एक आमचे हे लक बरो की तो रातचो कोसळ्ळो। तो दिसाचो जर कोसळ्ळो जाल्यार हांगासर भुरगीं खेळटा, कितें खेळटा, तेंचेर पडून कितें जावं शकतालें। तर म्हाजें म्हणणें इतकेंच की आतां तरी हे काम जे आसा ते बेगींतल्या बेगीन फायल प्रोसेस करून एटलिस्ट ही झाडां तरी वाचोवपाची, कित्याक सांग ही झाडां आतां तुमी पळयल्या कंपाऊंड वॉल तांकां सपोर्ट ना जाल्लो आसा आनी ती परत झाडां पडूनूय कितें तरी डॅमेज जावं शकता किंवा जिवीत हानी सुद्दां जावं शकता। हांगासर गाडयो आसता, कोण गाडयो घेवन उबे आसता, तेन्ना हांव रिक्वेस्ट करता की आतां जी एडमिनिस्ट्रेटर आसा आनी CO तांकां रिक्वेस्ट करता आनी इंजिनियरांक की बेगींतल्या बेगीन तेंच्यांनी ती हांवें जी फायल हे केल्या एस्टिमेट करून दवरल्या तेजेर वर्कआउट करून हे काम हातीन घेवचें आनी हे काम पूर्ण करचें। पळय तेन्ना म्युनिसिपालिटीचे सारके कंडिशन फायनान्शियल हे नासलें, पण आतां हांव म्हणटा की आमी जे टॅक्स वाडयल्या हे वाडयल्या सगळे हे केल्या तेन्ना त्या हितूर आमचे म्युनिसिपालिटीचे आतां जे फायनान्शियल हे आसा ते बरें आसा, बेस बरो आहा। तेन्ना हांव म्हणटा की आतां तुमी तेच रिजन दिवं नाका की आमच्या कडेन हे आसा फंड ना, ते कोण आयकून घेवपाक ना आतां। कित्याक म्युनिसिपालिटीचो फंड कित पर्यंत हे जाता, सँक्शन जाता, एमर्जन्सी कितें जालें जाल्यार एक्चुअल पर वॉर्ड 15 लाख रुपया आमकां हे केले अलॉट केल्या, पण आमचे आतां वर्कींग कशें आसलें आतां फॉर एग्जाम्पल म्हाजी स्टायल कशी आसली की हांव गरज आसा जाल्यार आमी तो यूज करता हांव म्हाज्या हितूर, ना जाल्यार डिपार्टमेंटल हितूर थोडी कामां करूं येता ती आमी करता आनी जो फंड आनीक खंयच्या वॉर्डान अशेंच कितें तरी इमर्जन्सी आसता ताका दिवपाचें। आतां हांव कावन्सिलर म्हणून हांवें लोकांक दाखोवपाक काम ते फंड यूज करून वेस्ट करपाचो न्हू, पण हांगा आतां थोडें कितें जालां की आपल्या वॉर्डाचो हक्काचो फंड आपूण यूज करतलो, तो कसोय करूं मागीर ते करिनासतना आमचे विचार अशे आसले की कोणाचेर इमर्जन्सी आसा तेका लागून हांवें जी म्हाजी चडशी कामां केल्ली ती डिपार्टमेंटल केल्ली। तितूर कितें जाता लोकांक दिसून येना कामां ती, पण कितें जाता एटलिस्ट फंड सेव जाता ते सगळ्या कावन्सिलरांनी जर अशे विचार करून जर काम करीत जाल्यार म्हाका दिसता की म्हापशांतली चडशी कामां। तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर।